Hello and welcome to Goa 365 News Now. I'm Shivani Sangilkar and these are the headlines. AAP announces Captain Vensi Vegas as candidate from South Goa Lok Sabha seat despite Indie Alliance. Residents of Chonsai Parsem frustrated as poor planning leads to continuous road digging, demand end to the nightmare. Dry weather struck in Goa to extend until February 19. Residents to enjoy sunny days ahead. And now for the news in detail. The preparations for the upcoming Lok Sabha elections are gathering momentum as political parties begin to strategize and prepare for the contest. In Goa, the Aam Aadmi Party has announced the name of Captain Vensi Vegas as their candidate for the South Goa constituency despite a national alliance with the Congress. Although there have been discussions about the potential alliance between the Aam Aadmi Party and Congress in several states, in Goa, however, no meeting has been held regarding the seat-sharing proposal. We are announcing our candidates so as to not waste time, said the Aam Aadmi Party. Congress's setback in Goa follows West Bengal and Punjab. अशी गोष्ट दिसता की आमी आज साउथ गोवा कॅन्डिडेट म्हणून कॅप्टन वेन्सी वेगस जे आमचे बेणावलीचे आमदार आसा तांकां आमी साउथ गोवा MP कॅन्डिडेट इलेक्शन डिक्लेअर केल्लें आसा. खूब वेळ जाता आनी लोकां कडेन वचपाक वेळ मेळपाक जाय, लोकां कडेन संपर्क करपाक वेळ मेळपाक जाय. इलेक्शनाक चड वेळ उरूना, ताका लागून आज एक डिसिजन घेतलें आनी आज ते आमी अनाउन्स केला. सो वेन्सी वेगस इज गोइंग टू बी साउथ गोवा कॅन्डिडेट फॉर आम आदमी पार्टी एंड आय थिंक वन ऑफ द वायडली एक्सेप्टेड फेस. ताणें बणावलीन जें काम केलां आपल्या कॉन्स्टिट्युएन्सीन, सरकारान नासतानाय जे हेल्थ सेक्टर, एज्युकेशन सेक्टर आनी वेगवेगळे सेक्टर जे आसा तातूंत जे एग्रेसिवली काम केलां ताचे लोक आनी पळयलां आनी आमचे कडेन मागणी जाताली लोकां कडल्यान की तांचे सारको नेतृत्व आमकां दिवचें म्हणून, जांकां आमी सपोर्ट करतले, जांकां आमी वोट करतले आनी आमकां उमेदीन वोट करपाक जाय. तेन्ना लोकांची मागणी जे एलायन्साचे धोरण आसा त्या अनुशंगान आनी डिले जावपा जायना म्हणून एक फर्दर संपर्क आमचो लोकां कडेन बेगीन जावपा जाय म्हणून आमी आज अनाउन्समेंट केला एंड ही इज गोइंग टू बी आवर साउथ गोवा कॅन्डिडेट. थोड्याच महिन्यांनी लोकसभाची निवडणूक आसा आनी ज्या दिशेन भारतीय जनता पार्टी आनी NDAचो सरकार, मोदी सरकार आमच्या देशाक ज्या दिशेन व्हरपाक सोदता ते पळोवन खूब लोकांचो म्हणजे लोक खुश ना. आनी हें पळोवन जेन्ना बाकीचे सगळ्यो ज्यो पार्टी आसा तांणी सगळे मेळून जेन्ना इंडिया अलायन्स अनाउन्स केलो तेन्ना लोकां मदीं एक खूब खोशी आनी उत्साह निर्माण जालो. लोकांक दिसलें की आतां आनीक ह्या मोदी सरकाराक सोंसचें पडचें ना, आनीक म्हारगाय सोंसची पडची ना, आनीक बेरोजगारी सोंसची पडची ना, आनीक भ्रश्टाचार सोंसचे पडचे ना. आनी एक ह्या आमच्या देशान फक्त ह्योच फक्त सगळे प्रॉब्लेम न्ही, पूण ज्या दिशेन मोदी सरकार व्हरता तातूंत आमच्या देशान डेमोक्रेसीच, लोकशाहीच सोंपोवपाच्या दिशेन व्हरता असो भंय लोकांच्या मनान आशिल्लो. त्या खातीर जेन्ना इंडिया अलायन्स अनाउन्स जाली तेन्ना लोक खूब खुश जाले आनी खूब बरो फीडबॅक आयलो. ताज्या मागीर वेगळ्यो फॉर्मल मिटिंग्स जाल्यो ह्या अलायन्साच्यो आनी सीट शेरिंगा बद्दल स्पेसिफिकली. तुमी जाणा आसतले की जानेवारीन 2 मिटिंग्यो जाल्ल्यो, 8 जानेवारीक 1 आनी 12 जानेवारीक 1. मेन म्हळ्यार आम आदमी पार्टी आनी काँग्रेस पार्टी वेगळ्या राज्यांनी, ज्या दोन्ही राज्यांनी दोगांयच्या पार्टीची स्ट्रेंथ आसा हांचेर चड सगळ्यांक चर्चा जाल्ली. पूण आतां 1 म्हयनो जालो आमी पळयता की फॉर्मल मिटींग आम आदमी पार्टी आनी काँग्रेस पार्टीची जावंक ना वचून. काँग्रेस पार्टीचें म्हणणें आसा की तांची भारत जोडो न्याय यात्रा जी चल्ल्या ताज्या खातीर मातसो डिले जाला, हें जाला तें जाला, तें सगळें बरें आसा. पूण लास्टाक जेन्ना आमी आतां लोकसभा इलेक्शन थोड्याच म्हयन्यांनी आसा म्हणटा तेन्ना त्या इलेक्शनाची तयारी जावंक जाय. Meanwhile, the BJP said it would send in names of 5 BJP candidates from the south
to the parliamentary committee to select the Lok Sabha candidate. Listen to what MLA Digambar Kamath and BJP leaders Babu Kavlekar and Damu Naik said in this regard. माझ्या खबर कोण हायलाइट करता कितें आता बीजेपीची हांवें लिडरशीप एक सांगला ऑलरेडी केल्ली म्हाका इंटरेस्ट फर्स्ट इंटरेस्ट म्हाका ह्या स्टेजीचेर म्हाका वचपाक म्हाका प्रॉब्लेम फॅमिली प्रॉब्लेम ताचें वचपाक शकना हांवें 10 वर्सां पयलीं हांगा अध्यक्षान उलोवपाक रेडिओचे अरे इच्छा आमी आसा जाल्यार इच्छा आसा पूण सगळे कडेन जेच्या प्लॅटफॉर्मार सांगपाची सांगलेली आसा इच्छा आसा वायट ना न्हू शेवटी पक्षान करप पक्षान जर दिले पक्षान जर समजा कन्सिडर जर केला जाल्यार बरी गजाल आनी शेवटी पार्टीचे दिल्ली केंद्रीय The Congress was in talks to form an alliance with the Aam Aadmi Party in Goa. However, AAP decided to move forward independently and announce their candidate for the upcoming Lok Sabha elections. In response to this development, Goa Pradesh Congress Committee President Amit Patkar expressed his disbelief over the recent development. Here's what he had to say. There is no problem as such, but I don't know why Aam Aadmi took a press today and gave a premature statement because India Alliance such a talks are going on at national level and Azuni, I mean with India Alliance what is going to be the proposition because it's not only in Goa, सगळ्या दुसऱ्या राज्याचे डिस्कशन चालू आहा and I think आमचे India Alliance coordination team आसा so they will speak on this. I think at state level speaking on this topic I don't want to really talk much on this. The ultimate aim and motto is what? आज जी देशाची जनता आसा they are जी अक्षरशः आज पीडित आहा जे नरेंद्र मोदीच्या सरकारान लोकांक जी आश्वासनां दिली तातूंतले एकूय फुलफील जालना आज गोंयच्या जनतेचो युवा आज बेरोजगारीक पीडित आहा आज प्रत्येक गोंयकार आज म्हारगायेचेर पीडित आहा जे सरकारान सांगिल्लें काला धन हाडटा म्हणून ते आज काला धन हाडलें ना प्लस ताजे बदली आज गोल्ड स्मगलिंग चालू आहा सो आय थिंक ऑल दीज इश्यूज which are serious issues of the state and the center. Our aim is to defeat the BJP. So regarding India Alliance, which is happening, I think that national level actually that clarity will come. Sandeep Tuekar, Dylan Rodriguez and Sanika Nagvekar for Guwahati 65. Residents of Konsai Parsem face a frustrating situation as they witness the poor planning of local authorities unfold. First, one side of the Agarwada-Panem road was dug up for underground cabling work, causing disruption and inconvenience. Just as the residents thought their ordeal was over, the authorities began digging up the other side of the road, now for the installation of water pipeline for a treatment plant in Tue. Here's our reporter Sandeep Kamulkar with the full story. सोनसाय पारशाचो हो रोड आणि तुमकां आतां हेंच्यांनी दाखयला एका जाणटेने दाखयला हांगा कितें प्रॉब्लम जाता ते की एका सायडीन रोड सगळो खणलेलो आसा आणि आतां दुसरी पायपलायन घालपाक दुसऱ्या सायडीन खणपाक स्टार्ट जाल्लेले आसा हांगासर आतां तुमी पळयता जाल्यार हो जो होणको आसा त्या व्हण्यान सारक्यो घट सरयो आसा आनी त्यो अश्यो सरयो आसा की कोणायच्या गाडयेन घुसपाक न्हय पांयान जर चलत येता जाल्यार घुसपू शकता आणि इतलो डेंजर जावन पडलेले आसा ह्यो आता आमचे सरकार घरांतल्यान जेवणांतल्यान धुव कपड्यांतल्यान धुव जमनीक धुव आमकां दुयेंसां जाली त्याच्या वखदार त्याच्या वखदार ही दुयेंसां घरान भक्ती तुम्ही पावणे हाडटात त्याच पुरता तुम्ही करतात तोंडसाण तुम्ही कांयच करूंक बगिनात त्याच्या फुडें ह्या कसा काय त्याच्या सरकारान ही कसली भर घेवन ही सुदारणी तोंडसाण सगळ्याकच करपाची आम्ही जाणट्यांनी आता आमचो ह्या सोंपलो आमकां ह्या काडून काडून आमचो आता कोणो थकलो ही धूळ भरून भरून त्याच्या आम्ही आता फुडें काय करपाचो त्याच्या आता सरकारांनी भर घेवन काय तरी ह्या करपाचा इतक्याक आमी सरकारा कडेन मागतो आई तू इतली जाणटी आहा आनी तुका दिसता कित्या खातीर तुका तळमळ इतली लागता तळमळे कित्याक लागतं
आदली आता नेईन मनशां हाडलेली काय पुता करून बसलो ना. मी जाणता आदला मनीस म्हणटानी झाड फूड केल्या शिवाय आमकां अन्न पाणी नाका. ताका लागून म्हाका मोठा लागता. हां आमी म्हजे जाणटी वयतनीचे बाबडी खोशिता काही करूं. आमचो तरी जीव आसतना तरी ही कसली पूण दुरुस्ती जावंक जाय. आतां ह्या पुन्हा फोडी जातात तुमी. हे सायटीन फोडल्यात ह्या एकदा ही कारपांक घातल्यात आसात बोललो तेव्हा तुम्ही माती घालून केल्यात. त्या उपरांत काय तुम्ही त्याच्यावर वयर केल्याचंय ना. आई आता परत त्या सायडीन फोडपाचे आहा ते येता फोडीत येता फोडी देतात आता. त्याच्या वागतार ही धूळ कोणी खावपाची. सरकार फोडता वयता. मांद्र्याचे MLA बाबजी दारोलकर हे आमचे मांद्र्याचे आमदार पडटात आणि त्यांच्यानी हे केबल खणोवनी बरें काम केलेलें. ॲक्च्युली लायटीचे केबलाचे खणपाचें काम केले ते 1 वर्सा पयलीं हे काम चालू केलेलें आणि तांच्यांनी इमिडिएटली म्हटलेलें आमकां की 1 वर्स पावस गेल्या उपरांत इमिडिएटली हे रोड कवरींग आमी इमिडिएटली करतले. तेंचे कॉन्ट्रॅक्टर सांगपाक लागले की हे आमी रोड रबर्स घालता 1 वर्स पावस रावतले म्हणून. ते पावस गेल्या उपरांत मागीर गाडये चलोवन चलोवन रबर्स बसतले. आतां म्हाका दिसता 2 वर्सां जायत येता दिसता 2 पावस गेले म्हाका दिसता. दुसरो पावसूय गेले हेजेर पूण रस्त्याचे खड्डे तशेंच आहा आनी हो चणसायचो रोड हांगा न्हू मेजर एक्सिडंट पळोवन जण जाता. सांजच्या टायमार जेन्ना कामारसून सुटान येतात तेन्ना लोक गाडये न्हू हो खड्डो वाटोवपा खातीर लोक अशे रॉंग सायडीन गाडी घेतात आनी जेन्ना फुडसान जेन्ना गाडी येता न्हू तेन्ना थिंगा गाडयो स्टॉक जातात. आमी आमदाराक जायते फावटी सांगला जायते फावटी आमदाराचे आमी नजरेन घालून दिला आनी आमदार आमकां प्रॉमिसी करीत आहा. आमी आमदाराच्या अगेन्स्ट ना. तेणी केबलिंग घातला. हो केबलिंग बऱ्यापैकी आमकां सोय करून दिलेली आहा. तेज्या बद्दल आमी तेजे धन्यवाद म्हणटा. पूण सद्या जे हे त्रास जाता केबल घातला 1 वर्स जावनूय गेला. आतां आगोरवाड्याचे रस्ते जेणी ताका डांबरीकरण केलें चोपड्याच्या रस्त्यांक डांबरीकरण केलें. फक्त चोनसाय टू पार्शे आनी हॉस्पिटल मेरेन रोड तेणी तसोच दवरलेलो आहा. हो कित्या खातीर आमदारान दवरलो रोड आहा ते आमदारान सगळे जनतेक पार्शेचे जनतेक आगोरवाड्याचे जनतेक आनी हॉस्पिटलांतल्या जनतेक तेणी सांगपाची गरज. मेन खबर सांगपाक म्हणजे हॉस्पिटला लागीं थिंगा दुसरी एक पायपलायन खणप चालू आहा. ती पायपलायन हेज्या पेक्षा व्हडली खणप चालू आहा. आतां म्हाका सांग हे सायडीचो रस्तो खणला आनी ते सायडीचो रस्तो खणप आहा. गाडये सुटपाक मेजर प्रॉब्लम जाल्लो आहा. सो आमची डिमांड आहा की जी पायपलायन जी आतां हॉस्पिटलान पार्शन हाडटलो तेन्ना हे रस्त्याचें काम आहा. जेन्ना पायपलायन जी आतां व्हडली येता ती हाडच्या पयलीं हे जुनो जो केबलिंग खंडवाचो हो ट्रॅक मारलेलो आहा हो व्यवस्थित रिपेरिंग करपाची गरज आहा. हेका डांबरीकरण करपाची गरज आसा. संदीप कामोलकर, Manish Parab and Sanika Nagvekar for Goa 365. We will take a short break. Stay with us. Welcome back. Residents of Goa can anticipate a prolonged period of clear weather as the ongoing dry weather streak is expected to last at least until February 19th. Wednesday will follow suit, offering a pleasant and sunny day with no imminent weather warnings in sight until February 17th. Here's more on the weather. Wednesday is set to adhere to the recent pattern of dry weather that has persisted for several weeks. According to the IMD, the minimum temperatures are anticipated to remain relatively constant for the next 4 to 5 days, with a slight increase of 1 to 2 degrees Celsius in the maximum temperature. Consequently, residents can expect a mild elevation in the day's high, while the night's low will remain largely unchanged. The predicted temperatures for Wednesday are expected to fall within the range of 33 degrees Celsius maximum and 22 degrees Celsius minimum. However, it's important to note that the early hours of Wednesday might be characterized by a hint of haze or shallow fog, warranting caution for commuters during their morning travels. Dry weather streak to persist. Haze, shallow fog anticipated early on Wednesday. Mainly clear sky on Wednesday. Minimum temperature to remain stable. 1 to 2 degree rise in maximum temperatures expected. Maximum and minimum temperatures on Wednesday 33 degrees Celsius and 22 degrees Celsius respectively. Bureau Report Goa 365 with inputs from IMD. And with that, we have come to the end of this news bulletin. For more news and updates, log on to our website www.goa365.tv. Follow us on Facebook and YouTube Goa 365 TV. Take care, stay safe and keep watching Goa 365.